बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो, तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज पास्काच्या अष्टवसो बुधवार. आज आमी पयल्या वाचपाचेर आमचे ध्यान करूया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप अध्याय 3 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दोनपरां उपरांत 3 वरां जाताले त्या मागण्याक देवळाक वेताले. तवळ जल्मातावनूच तोंटो आसलेल्या एकल्याक उखलून व्हरताले. देवळाक वेतेले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवटो म्हणटात त्या दारवट्या सरशी दिसपडते ताका हाडून दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें. तवळ तो थोंटो आपणाक कांयपुणी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटारून तांकांच पळोवंक पडलो. तेदवां पेद्रून ताका म्हळें, रुपें आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बोळ आयलें. तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत, उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगाता देवळान भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें. देवळाच्या सुंदर दारवटे सरशी बसतलो तो भिकारी होच म्हूण लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी आजाप पावले. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भौनो आनी भयणीनो, आयचें कीर्तन 104 104. कीर्तनाची एक वळ अशी सांगता, दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदीत रावा. Constantly seek the face of the Lord. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदीत रावा. भौनो आनी भयणीनो, दोळ्यांकच पळोवन रावचे वरवीं आजापां घडोवंक शकतात म्हणजे आईच्या वाचपांतावन स्पश्ट जाता. दोळ्यांकच पळोवन रावचे वरवीं आजापां बेसावां जोडूंक शकता म्हणजे आईच्या वाचपांत रुजू जाता. कशें? आयचे पयलें वाचप जे आमी आत्तां आयकल्लें धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें, थंयसर एकलो तोंटो मनीस आसलो आनी तोंट्याक सदांय हाडून देवळाच्या मुखार दवरताले. ते नेवेसो पाशार जावचो लोक ताका भीक दिवन दीत आनी अशें ताचें पोट भरून दीत म्हणच्या त्या एका उद्देशान. आनी तेन्ना पेद्रू आनी जुवांव दोनपराच्या मागण्याक म्हूण देवळाक वेताले. आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा, आमकां पळय. त्या मनशान ताचे लागीं भीक मागली आनी तेन्ना पेद्रून आनी जुवांवन ताकाच पळयलें. उपरांत पेद्रू म्हणालो, आमकांच पळय.
तो वळतो तोंटो आपणाक काय मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाटारन तांकांच पळोवंक लागलो. आनी अशें पेद्रुकूच पळोवन रावचे मुखांतर आपणाची गरज कितें म्हूण ताणें तांकां सांगलें. पेद्रून न्हय मात्र ताची कुडीची गरज पळयली. आनी आतां पेद्रून ताका पळयल्ले वरवीं, पेद्रून ताचे लागीं उलयल्ले वरवीं आनी पेद्रून ताका आपडलेले वरवीं देवाची गूण करची सकत ताचे तावन त्या तोंट्या मनशाक वाळोवन गेली. तोंटो मनीस बरो जालो, सोलोवंक लागलो आनी देवाक वर्णीत सगळ्यांनी वचोन उडकाणां मारूंक लागलो. पळोवन रावल्ले वरवीं जाल्लें आजाप. आयचो वांजेल एम्माऊसाचें गडीत आमचे मुखार दवरता. लुकाचो वांजेल अध्याय 20:4 वळी 13-30-5 पर्यंत. पूण हांगासर आनी एक नियाळ ह्या वाचपाचेर आमी करूंक प्रयत्न करता. एम्माऊसाक वेचे ते शिस कशे वेताले? तकली पोंदा घालून वेताले. तकली पोंदा घालून वेताले. तांची तोंडां बावुल्लीं. तकली केदाळ आमी पोंदा घालता? केदाळा बरवसो ना जाला, केदाळा धैर्य ना, केदाळा निराशेन आसाव तेदना. आनी तांणी तकली अशी पोंदा घाल्ली की तांचे वट्टुकू एकलो पळयणारी सरवलो. कोणाची म्हूण तांकां वळख ना, पूण तो पळयणारी तांचे लागीं उलोवन आसा, पूण हांणी ताका तकली उखलून सयत पळोवंक ना. हे उलयते आसात आनी चलते आसात. थोडे फावटी आमी उलयता उलयतना मोबायलार काम करता न्ही, मेसेज करता, व्हिडिओ पळयता. तशें हे उलोवनच आसात, चलते आसात, पूण हाका तकली उखलून ताणें पळोवंक ना. केन्ना तांणी पळयलें? त्या मनशान त्या राती तांचे सांगता बसून उंडो मोडल्ल्या वेळार तांणी ताका पळयलें. हे म्हणटात ताणें आमचे लागीं उलयता आसतना आमची काळजां पेटतालीं न्ही, काळजां पेटतालीं, पूण आनी दोळे सोडून पळोवना ताका. आनी आतां उंडो मोडतना तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी जेजूक पळयलें आनी हाचे वरवीं कितें जालें? तांची निराशा पयस गेली. ते धैर्यान भरले, बरवसो सांडुल्लो. आतां बरवश्यान भरून धैर्यादीक जावन गेल्ली वाट लेकीन आसतना फाटीं येतात. जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष जातात. जेजूकूच पळयल्ले वरवीं तांच्या जिवितांत जाल्ली बदलावण. भोवन आनी भयणीनो, किर्तनगार म्हणटा, सर्वेस्पराचे मुखामळ दीस रात सोदा, सर्वेस्पराकच पळोवन रावा. आनी अशें पळोवन रावचे वरवीं आमचे थंय कसली बदलावण जाता जावंक साध्य आसा म्हणचें आयच्या 2 वाचपांनी स्पश्ट जालें. पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजेलांत. भोवन आनी भयणीनो, आमी केन्ना दोळ्यांकच पळोवन रावता? पळया, दोळ्याक दोळो दिवन उलोवचें म्हळ्यार केन्ना सत आसा, प्रामाणीकपण आसा, धैर्य आसा. पळया, एक सोरू दोळ्यांक पळोवन उलयना. जे कोण एकलो सूख करता, अप्रामाणीक आसा, लिपयता, फटी मारता, तो दोळ्यांक दोळो दिवन उलयना. दोळ्यांक पळोवंक ताका धैर्य येना, कित्याक तो कितें लिपयता. दुसऱ्यान केन्ना आमी निराशी जाता, केन्ना आमी धैर्य सांडटा, केन्ना बरवसो ना जाला
त्या दाड आमी वयर पळोवंक सकना आमी सकला पळयता आमची दिश्ट धरणीक आसता सोडून वयर न्ही केन्ना आमी बिजी आसता त्या दाडा हेरांक पळोवंक वचना बिजी म्हळ्यार म्हज्याच कामान स्वार्थी म्हाकाच पळयता हांव सेल्फी आमी आतां सेल्फी संवसारांत आसा आमचीच फोटो काडची आमचीच सोबाय पळोवची आमकां दुसऱ्यांचे पळोवन वचोंक ना म्हजेंच बिजी आसचें दुसऱ्यांक पळोवंक म्हाका वेळ ना मोबायलार बिजी जेवतना मोबायल दुसऱ्यांनी उलयतना मोबायल चलतना मोबायल न्हिदतना मोबायल हर एका वेळार मोबायल बिजी म्हजे इतल्याक सेल्फी थोडे फावटी आमकां जाय जाय म्हूण पळोवंक नाका हेरांची गणने करीना हांव म्हाका कितें पडोवन गेलां वाटेर गरजेवंत आसा भिकारी आसा पायप फुटला उदक वळते आसा म्हाका पडोवन वचोंक ना हांव पळोवनी पळयनातले बरी करता पळय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आज आमी जेजूक पळोवंक जाय जेजूचेर आमची दिश्ट कंसोवंक जाय आनी जेन्ना जेजूचेर आमी दिश्ट कंसयली जाल्यार जेजूकूच आमी पळोवन रावता जाल्यार वा आईच्या कीर्तनकाराच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार जेजूचे मुखामोळ आमी सदां सोदता जाल्यार आमी निराशी जावचे ना आमी धैर्य सांडचे ना आमी नीट चलोवंक शकतले आमी वयर पळोवंक शकतले जेजूक पळोवंक सकना देखून आमची दिश्ट धरणीर आसा आमी भरवोशान जिवंक सकना भोवन आनी भयणीनो केन्ना जेजूक तांणी पळयलें जेजूची वळख तांकां मेळ्ळी आनी तांच्या जिवितांत तांणी यू टर्न घेवंक सुरू केलें तर पयलें आमी जेजूक पळोवंक प्रयत्न करयांगी जेन्ना आमी जेजूक पळोवन रावता तेन्ना आमकां हेरांक पळोवंक सुलाभ जाता हेरांक पळोवंक सुलाभ जाता मदर तेरेसा म्हणटाली न्ही हांव सदांय सकाळीं उठून 1 घंटो पवित्र सक्रामेंता मुखार करसिताली आनी जेजूचे मुखामोळ ती पळयताली देखून तिका पिडेस्तांतय निर्गतिकांतय अनाथांतय जेजूचे मुखामोळ पळोवंक सुलाभ जालें त्या देखून जेजूचे मुखामोळ मात्र पळयल्यार पावना सक्रामेंतांत मात्र जेजूक पळयल्यार पावना निर्गतिकांतय कश्टांत आसल्यांतय जेजूक पळोवंक आमी तयार आसूंक जाय आनी खंडीत जावन जेजूचे मुखामोळ आमी सोदता जाल्यार ते मुखामोळ हांगासर आमकां मेळटलें पेद्रून आनी जुआवन त्या भिकाऱ्याक पळयलें थोट्या मनशाक पळयलें देवळाक वेळ जाल्लो मागण्याक वेताले ते त्या मनशाचें गणने करिनासतना तांकां वशेत आसलें बऱ्या समारियेकाराची ओपार सांगतना तो याजक वेळ जालो म्हूण गेलो कितें ताका देवळाक वचोंक आसलें हांगा पेद्रूक आनी जुआंवकी तशेंच वशेत आसलें पूण पेद्रू आनी जुआंव रावलो ताचेर दिश्ट ताणें घाली ताची गरज कितें म्हूण तो समजलो न्ही मात्र ताची कुडीची गरज बगार ताची आत्म्याची गरज सयत जेजूक ताणें दिलो म्हजे लागीं पयशे नात म्हजे लागीं भांगार ना म्हजे लागीं वज्र ना पूण म्हजे लागीं कितें आसा जेजू आसा धर हांव तुका जेजू दिता पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो गरजेन आसतना गरजे आसल्ल्यांक दिवचें म्हळ्यार केवल पयशे वेळ मात्र न्ही वस्तू गिस्तू मात्र न्ही जेजूकूच आमी दिवंक जाता पळय जेजूकूच आमी दिवंक जाता आनी अशें दिजें जाल्यार आमी त्या मनशांक पळोवंक जाय आमी आमचे इतल्याक बागोवन बिजी आसून गेले जाल्यार आमकां दिसना आनी जेजूक दिवचे तसले कितलेशे संदर्भ आमचे तावन चुकून वेतात कित्याक आमी पळयना आमी दोळे आसून कुरडे जाल्या तर आज हे एक एक्सरसाइज आमी करयांगी सेल्फी संवसारांतले भायर येवयांगी
आमच्या बोवारी आमी दिश्ट लावयांगी, दोळ्यांक दोळो दिवन उलोवंक पळोवंक प्रयत्न करयांगी. उडास्तवरा सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. कीर्तनकाराचे मागणे म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जारी जावं. भवनो आनी भयणीनो, सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं म्हणून किर्तनाचो श्लोक आसा. आनी ह्या किर्तनांत आमकां मेळसो विशय आमी येदळूचो नियाळ्या वेळार समजून घेतला. तो जावन आसा, दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. सीक कॉन्स्टंटली गॉड्स फेस. हाचे सांगता हे एक अर्गा मागणे वय. कित्या म्हळ्यार देव ताणे विंचून काडलेल्या मध्ये ताची महान कार्यां करीत आसा. जे कितें ताणे बसयलां ताका तो प्रामाणीक आसा. जे कितें ताणे आपल्या लोकां संगता सल्लो केला त्या सल्ल्याक तो विश्वासी आसा. त्या देखून असल्या प्रामाणीक देवाचे मुखामोळ आमी सोदूंक जाय. आनी जो कोण सोदता ताचे काळीज संतोषान भरता म्हणून किर्तनकार सांगता. तर देवाचे मुखामोळ सोदूंक, देवाचेर विश्वासून जिवंक आमी प्रयत्न करत आसतना तोच जेजू आमकां ताच्या आशिर्वादान बरो. ही चिंत नमोतीन दवरन हें किर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक वाकणा ताचे नांव हर्शिया. परजां मदें ताची कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया. ताची होगलीक उसारा. ताची सर महत् कार्यां वर्णया. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताच्या साकरा आब्राहामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें वेंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पोर म्हणटात तो समसो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 तकले पर्यंत. ताणें केल्ल्या सल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहामा सवें केल्लो करार, इसाकाक सपूत दिल्ली बास ती सती. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवीक काकुळतेचो तेर्स, भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मर्येतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखे पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार,
पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. दैवीक काकूळट जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच पोरो. तुजे काकूळटीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकूळटीचो देव. देखून तुजे काकूळटीचेर हांव बरवसतां, कित्याक तुजे काकूळटीचेर पातिल्लो ओत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकूळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत, आनी तुज्या काकूळटीवोन काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकूळटीवोन काळजान केदींच काकूळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकूळटीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकूळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू ससनाच्या देवा, तुज्या अगणित कुटपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकूळटीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकूळटीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकूळटींतावन आरम जातात आनी तुजे काकूळटींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भवन निबडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रिचर्ड मोंतेरो बेळातावन आतां वाराणसी डायसिस, फादर संतोष मिनेझस कर्मेलीत, आसिस तावरो गुरुपूर कैकंबतावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर, तुमच्या तेसमाचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन अनंती जॉन, राजाजीनगर, बेंगलोर हिचो जल्माचो उडास आमी काडटा. तशेंच देवदीन जॉन पिंटो, लोवर बेंदूर, मंगळूर हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया.
मोग असो.